जाल्यार म्हाका खबर ना. मंत्र्यान जेन्ना 25 डिपार्टमेंटाचे डिमांड्स एक दिसात जेन्ना प्रेजेंट केले तेन्ना ताका कळपाक जाय कितें ताची रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा. एक म्हणल्यार 25 डिपार्टमेंट एक बजेटाचो कितलो भाग, बरो व्हडलो भाग तो कितलो एक्झॅक्ट तो नका हांव तो तुका सांग एक्झॅक्ट फिगर कॅल्क्युलेट करून सांगना. पूण हाजे पयलीं केन्नाच हांव हांगा 13 वर्सां आसा. 13 वर्सान हांवें 25 डिपार्टमेंट एक दिसा डिमांड्स प्रेजेंट केल्ल्या पळोवंक ना. मनोहर पर्रीकार पसून मुखेलमंत्री आशिल्लो, खूब पोर्टफोलियो घेवन आशिल्लो, पूण हें हांवें पळोवंक ना. हें एक जालें. दुसरें की अशे परिस्थितींत की ओपोजिशन इतलें ल्हान आहा, रुलींग पार्टी इतली आहा, सरकार जर बरो चलता जाल्यार ते कित्याक दामतात? ताणें कालान सांगप मरे मुखेलमंत्र्याक. हें कळना म्हाका कितें न्ही. आनीक सर आतां गोविंद गावडेचो आमच्यानी हें पयलो कॉलिंग एडिशना टायमार उठाचे हेजेर तो खूब उलयलो. इवन सरकाराक तेणी हें केलें, रिस्ट्रिक्शन दवरला, उठाचेर बॅन केला अशें खूब. तुमचें कितें तेजेर? ना, गोविंद गावडेन जें कितें उलयलां तातूंत जर एक आमी सारांश घेतलो वो एक निश्कर्श काडलो जाल्यार तो म्हणटा की BJP पक्ष हो काम जालें वयज मेळ्ळें म्हळ्यार कामा पुरतें मामा असो हो पक्ष. दुसरो की हो डिवायजीव पक्ष म्हळ्यार समाजान फूट घालता, म्हळ्यार तांचो ट्रायबल समाजान तांणी फूट घालता हें तो एलिगेशन करता. तर म्हाका दिसता हें सामकें एक व्हडलो चार्ज. आयच्यान गोविंद गावडे BJPन कसो रावंक शकता आनी कितले दीस रावंक शकता ह्या गोंयचे लोकांनी मेळचें पडटलें. कळ्ळें तुका न्ही? कित्याक जे भाशेन ताणें उलयलो पक्ष शिस्त आनी कितें ती आतां कशी लागतली, ती पक्ष शिस्तीचें म्हाका दिसता उल्लंघन बरें पयलीं जालें आनी आज तें उघडपणान जालें. आनी ताणें डायरेक्ट रिलेशन दाखयलें की 3 वर्सांची पयलींची केस मागीर उपरासता ताका कॅबिनेटान तो काडटकच, ताजे पयलीं केस नाशिल्ली. सो हाजो अर्थ कितें की सरकार आपले सगळे ऑर्गन्साचे जे कितें ताच्या हातान आसा ताजो दुरुपयोग करता एक मनशाक वो एक समाजाक दामपाक. हो ताजो चार्ज आसा. गोविंद गावडेन उलयता तेजें फ्रस्ट्रेशन म्हणटलें की तेंचें ना, हांव फ्रस्ट्रेशन म्हणना. हांव म्हणटा की इट इज अ चार्ज बाय एन MLA. आमदार जेन्ना एसेंब्लीन उलयता तेन्ना ताजें फ्रस्ट्रेशन म्हणूंकूच शकना. आमदार उलयता तेन्ना तो एक लोकप्रतिनिधी म्हणून, आनी लोकप्रतिनिधी म्हणून उलयतना ताका एक म्हाका दिसता एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता आनी रिस्पॉन्सिबिलिटींतल्यान ताणें उलोवंक जाय. तो जेन्ना उलयता आनी ताजो इफेक्ट जर असो आसा इतलो जाल्यार म्हाका दिसता BJP एज रुलींग पार्टी हॅज टू डू मच मोर दॅन आन्सरींग इट वीथ जस्ट अ स्मॉल आन्सर लायक चीफ मिनिस्टर. ताणें म्हणल्यार विजयान टॉमनो मारलो. टॉमनो मारलो म्हळ्यार तुका तो लागलो जाल्यार लागलो, पूण हांवें कसो खरें कितें आसा एक सर्वसामान्याक कितें समजुपाचें तें हांवें सांगलां. आनी हांवें ताका तेंय सांगलां की हांव फोंडाक घालना म्हणून. हांव तें फोंडाक कितें कळ्ळां तें हांवें सांगलां. सर इवन तो मंत्री म्हणटा की आतां जें बिल पास जालां राज्यसभेन ताजें म्हणटा फळ मेळपाक जाय म्हणटा, पास जालें म्हणून जायना. 27 फळ मेळपाक जाय म्हणटा. सामकें जे होल एज्युकेशन ते दिसा पयलीं आशिल्लें 27 फळां खातीर. हें एक्झॅक्ट बिल कितें पास जालां आनी कशें मेळटलें तें म्हाका खबर ना, पूण मुद्दो तो आसा. कॉन्डोलन्स फॉर फॉर्मर गोवा गव्हर्नर सत्यपाल मलीक ताजेर तुमी हें केलें कितें सांगता? एक पावणो 79 year old बाब सत्यपाल मलीक हो गोंयचो गव्हर्नर आशिल्लो, 1 वर्सा खातीर आशिल्लो. हो एक म्हळ्यार निर्भयपणान चड करून भ्रश्टाचाराच्या विरोधान आपलो एक स्टँड घेतालो. आज ताका मरण मेळ्ळां, ताच्या आत्म्याक शांती मेळची आनी तो एक फायटर कसो सदां आशिल्लो. तो लोहियाईट ताचें मरण पसून राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटलांत जाल्लें आहा. सो म्हाका दिसता हें सगळें गोंयाक रेलवंट आहा. राम मनोहर लोहिया म्हणटा ते मनीस तेणें आमकां न्हिदिल्ले जागयलें आनी क्रांती सुरवात केली जाचे खातीर गोंय मुक्त जावपाक पावलें. अशें मनशाचो सपोर्टर एक निर्भयपणान भ्रश्टाचाराच्या विरोधान उलोवपी एक सोशलिस्ट, एक तीन कडेन जो गव्हर्नर, एक एक्स राज्यसभा मेंबर आनी एक बरो मनीस भायर पडला. ताजेर म्हाका वायट दिसता ताजे इतले जे सपोर्टर आनी ताजी फॅमिली आहा ताका एक म्हळ्यार करेज दिवची. अशें मनशाचें जेन्ना मरण जाता तें हाताळपाक
तर तुमकां केन्ना ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी तांकां मेळपाक बा खूब बरो फ्रेंड थँक्यू सर